नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर अभिप्राय ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. अभिप्रायच्या आयच्या भागान आमी तुमच्या मुखार घेवन येयला आमचो आयचो विशय आनी तो म्हळ्यार पॅरंटींग, पालकत्व. हो खरें म्हणल्यार खूब सेन्सिटीव असो विशय आनी खूब वास्ट विशय. प्रत्येक पॅरंटाक खुबशे प्रश्न मनान आसतात. प्रत्येक पॅरंटाक अशें दिसता की आपूण परफेक्ट पॅरंट, पण ते कितपत परफेक्ट आसा आनी ह्या संदर्भात जितले वेगवेगळे प्रश्न आसा ते आमी आज सुटावे करतलीं. ते कितले आमकां सुटावे करपाक शक्य आसा हें आज पळोवया आनी ह्या प्रश्नांचेर तुमकां वेगवेगळे तुमचे जाप दिवपाक आमच्या बरोबर आसा आमचे आयचे सोयरे. आमचे पयले सोयरे आसात विलास सातरकर, जे प्रिंसिपल आसात हेगडेवार स्कुलाचे, हायस्कूलचे. तशेंच आमचे दुसरे सोयरे आसा शिल्पा पै, श्री गणेश हायर सेकंडरी स्कूल, म्हापसा. तशेंच आमचे तिसरे सोयरे आसा अश्विनी बांदेकर, कावन्सिलींग सायकोलॉजिस्ट, जे फाटलीं 12 वर्सां प्रॅक्टीस करता. अभिप्राय ह्या कार्यावळीन तुमकां तिगांयकूय येवकार. आज आमी खूब सेन्सिटीव असो विशयाचेर आमी उलोवपाची आसा आनी तो म्हणल्यार पॅरंटींग, पालकत्व. हाजेर एक्चुली आमी जेन्ना म्हणटात पॅरंटींग, एक्चुली हें कितें म्हणून आसता? पॅरंटींग बेसिकली इट इज अ प्रोसेस. ओके, प्रोसेस म्हणजे पॅरंटींग म्हणजे फक्तच भुरग्यांचे फिजिकल डिवेलपमेंट न्ही, पूण इमोशनल डिवेलपमेंट, तांचे सायकोलॉजिकल डिवेलपमेंट, इंटलेक्च्युअल डिवेलपमेंट, तांचो बिहेवियर कसो फुडें डिवेलप जाता, ह्या सगळ्याचो एक प्रोसेस आसता आनी ताकाच आमी पॅरंटींग अशें म्हणटात. म्हाका दिसता पॅरंटींग सुरवात जाता जेन्ना आमी भुरग्यांक जल्माक हाडपाचें आमी चिंततात तेन्ना पासूनच पॅरंटींग सुरवात जाता. सो आमी जेन्ना डिफायन करतली पॅरंटींग तेन्ना हो खूब वास्ट असो विशय आसा. पण जेन्ना पॅरंट्स भुरग्यां कडेन इंटरॅक्ट करता, सो खंयचीं वर्सां जीं आसतात जी पॅरंट्सां खातीर खूब डिफिकल्ट आसतात तांचे कडेन इंटरॅक्ट करपाक. खरें म्हणजे तशें एकूच फेज इम्पॉर्टंट अशें ना, सगळे फेजीचे वेगवेगळे प्रश्न आसा आनी सगळ्योच फेजी ह्यो तश्यो म्हत्वाच्यो आसा. कारण खूब ल्हान आसतना कांय संस्कार भुरग्याचेर अशें म्हणून ते संस्काराचे दृश्टीन म्हत्वाचे आनी जेन्ना एडॉलसंट वेजीर वयता तेन्ना वेगळे तरेचे प्रश्न निर्माण जाता. त्या खातीर आमी अशें म्हणूंक शकचे ना की ही अमकीच फेज ही म्हत्वाची. सगळ्याच फेजीक तितलेंच म्हत्व आसा. पॅरंटींग जशें म्हणटा आमी, इट इज अ लायफ लाँग प्रोसेस. तुमी जशें म्हणलें की पेरंट जाता तेन्नाच स्टार्ट जाता. स्टार्ट थंयच जाता एंड टील द एंड इट इज अ लायफ लाँग प्रोसेस. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर अभिप्राय ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. अभिप्रायच्या आयच्या भागान आमी तुमच्या मुखार घेवन येयला आमचो आयचो विशय आनी तो म्हळ्यार पॅरंटींग, पालकत्व. हो खरें म्हणल्यार खूब सेन्सिटीव असो विशय आनी खूब वास्ट विशय. प्रत्येक पॅरंटाक खुबशे प्रश्न मनान आसतात. प्रत्येक पॅरंटाक अशें दिसता की आपूण परफेक्ट पॅरंट, पण ते कितपत परफेक्ट आसा आनी ह्या संदर्भात जितले वेगवेगळे प्रश्न आसा ते आमी आज सुटावे करतलीं. ते कितले आमकां सुटावे करपाक शक्य आसा हें आज पळोवया आनी ह्या प्रश्नांचेर तुमकां वेगवेगळे तुमचे जाप दिवपाक आमच्या बरोबर आसा आमचे आयचे सोयरे. आमचे पयले सोयरे आसात विलास सातरकर, जे प्रिंसिपल आसात हेगडेवार स्कुलाचे, हायस्कूलचे. तशेंच आमचे दुसरे सोयरे आसा शिल्पा पै भाटीकर, श्री गणेश हायर सेकंडरी स्कूल, म्हापसा. तशेंच आमचे तिसरे सोयरे आसा अश्विनी बांदेकर, कावन्सिलींग सायकोलॉजिस्ट, जे फाटलीं 12 वर्सां प्रॅक्टीस करता. अभिप्राय ह्या कार्यावळीन तुमकां तिगांयकूय येवकार. आज आमी खूब सेन्सिटीव असो विशयाचेर आमी उलोवपाची आसा आनी तो म्हणल्यार पॅरंटींग, पालकत्व. हाजेर एक्चुली आमी जेन्ना म्हणटात पॅरंटींग, एक्चुली हें कितें म्हणून आसता? पॅरंटींग बेसिकली इट इज अ प्रोसेस. ओके, प्रोसेस म्हणजे पॅरंटींग म्हणजे फक्तच भुरग्यांचे फिजिकल डिवेलपमेंट न्ही, पूण इमोशनल डिवेलपमेंट, तांचे सायकोलॉजिकल डिवेलपमेंट, इंटलेक्च्युअल डिवेलपमेंट, तांचो बिहेवियर कसो फुडें डिवेलप जाता, ह्या सगळ्याचो एक प्रोसेस आसता आनी ताकाच आमी पॅरंटींग अशें म्हणटात. म्हाका दिसता पॅरंटींग सुरवात जाता जेन्ना आमी भुरग्यांक जल्माक हाडपाचें आमी चिंततात तेन्ना पासूनच पॅरंटींग सुरवात जाता. सो आमी जेन्ना डिफायन करतली पॅरंटींग तेन्ना हो खूब वास्ट असो विशय आसा. पण जेन्ना पॅरंट्स भुरग्यां कडेन इंटरॅक्ट करता, सो खंयचीं वर्सां जीं आसतात जी पॅरंट्सां खातीर खूब डिफिकल्ट आसतात तांचे कडेन इंटरॅक्ट करपाक. खरें म्हणजे तशें एकूच फेज इम्पॉर्टंट अशें ना, सगळे फेजीचे वेगवेगळे प्रश्न आसा आनी सगळ्योच फेजी ह्यो तश्यो म्हत्वाच्यो आसा. कारण खूब ल्हान आसतना कांय संस्कार भुरग्याचेर अशें म्हणून ते संस्काराचे दृश्टीन म्हत्वाचे आनी जेन्ना एडॉलसंट वेजीर वयता तेन्ना वेगळे तरेचे प्रश्न निर्माण जाता. त्या खातीर आमी अशें म्हणूंक शकचे ना की ही अमकीच फेज ही म्हत्वाची. सगळ्याच फेजीक तितलेंच म्हत्व आसा. पॅरंटींग
जशें म्हणटा आमी इट इज अ लायफ लाँग प्रोसेस. तुमी जशें म्हणलें की पेरंट जाता तेन्नाच स्टार्ट थंयच जाता एंड टील द एंड इट इज अ लायफ लाँग प्रोसेस. सरान म्हणलें तशें एवरी स्टेजीचेर ताजे रिक्वायरमेंट्स वेगळे आसता पूण पेरंटींग हें चालूच उरता. रायट. म्हणजे अशें आमी म्हणूं शकना की होच फेज डिफिकल्ट तोच फेज डिफिकल्ट. तुमी कितें सांगतली? बरोबर. आनी म्हाका पर्सनली अशें दिसता की पॅरंट्सांचो रोल सुद्दां डिफर जायत रावता. जेन्ना भुरगीं ल्हान आसता तेन्ना पॅरंट्स कंप्लिटली डिफरंटली बिहेव करतली. जशी तांकां वाडयतली तातूंत खूब डिफरन्स आसतलो एज कम्पेर्ड टू जेन्ना भुरगीं अडॉलसंट स्टेजान वतात नाजाल्यार अडल्ट स्टेजान वता. आमी जेन्ना एज पालक म्हणून ल्हान आसतना भुरग्यां कडेन जशी वागतालीं तशीच आमी एज अडॉलसंट नाजाल्यार अडल्ट म्हणून आमी बिहेव करूंक शकना. सो पॅरंटाचो रोल ह्यो सुद्दां चेंज जाता. जशें अडॉलसंटाचो स्टेज चेंज जाता नाजाल्यार भुरग्यांचो स्टेज चेंज जाता तसोच पालकांचो सुद्दां रोल नाजाल्यार स्टेज जो आसा तो चेंज जायत आसता. आमी जेन्ना रोलाचें उलयतात सो भुरग्यांच्या सर्वांगीण विकासान पॅरंट कितलें योगदान दितात आनी तांचो कितलो ह्या हितून सगळ्यातून हात आसा अशें तुमकां दिसता? तसो खूब मोठो हें आसता आनी ताचें मोठें सॅक्रिफायसूय आसता पालकांचें, कश्टूय आसता. म्हणजे मदीं आमी आमचे कडेन नरेंद्र मोदी म्हणजे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराची एक हें आशिल्ली मीट द चॅम्पियन्स. आमचे कडेन ती मना पटेल म्हणून जी स्विमर आसा ऑलिंपिक्साक गेल्ली ती येयल्ली. जाल्यार तिका एक प्रश्न विचारलेलो की पेरंटांचें हें कितें म्हणजे तुमचें रोल मॉडेल कोण? जाल्यार तिणें सांगलें की पेरंट्स. आनी तिणें मागीर उदाहरण दिलें कित्याक तें. जाल्यार ती म्हणपाक की हे स्टेजीर जेन्ना पावता म्हणजे खंयचो भुरगो जर एक कितें तरी सक्सेसफूल लायफ जगता आसत जाल्यार तेज्या फाटल्यान पेरंटांचें हें जें आसता न्ही हार्डवर्क हें खूब आसता. आनी तिणें सांगलें मागीर आपणाक कशें आशिल्लें की आपूण जेन्ना स्विमिंगाक वयताले तेन्ना एक पेरंटान सद्दां म्हणजे ड्युटी ती पावपा हाडपाची. जेन्ना नॅशनलाक वयताले तेन्ना मागीर आई बरोबर गेले जाल्यार बाबान घरा कडेन एकटो रावप, बाबा घरा कडेन आसा जाल्यार आईन एकटें रावप. इतलें म्हणजे खूब मोटें सॅक्रिफायस तशें पेरंटांक करचें पडटा. आतां सुद्दां आमी जर भुरग्यांक पळयलें आसत भुरग्यांचे वेगवेगळ्यो क्लासी ह्यो आसता. म्हणजे स्कूल आसात पूण स्कुला नंतर सांजचे मागीर आमी वेगवेगळ्या क्लासीक भुरगीं घालता. सो ते क्लासीक घालता तेजे फाटल्यान जे कश्ट आसता पळय ते पालकांचे आसता. म्हणजे जेन्ना भुरगो सक्सेसफूल जाता तेन्ना दिसता भुरगो तेजो बॅकग्रावंडार जे पालकांचें हें आसा तेका तसो पालकांचें योगदान जें आसा तें खूब मोटें आसता. जेन्ना आमी पालकाचें उलयता टिचरींचो तितलेंच योगदान आसा. सो टिचरींच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यूयांतल्यान तुमी कितें सांगतली? शिल्पा? टिचर जसो पालक आमी म्हणटा जाता भुरगो जाता तेन्नाच्यान ताजो रोल स्टार्ट जाता. स्कुलान जेन्ना वता तेन्ना टिचरीचो रोल स्टार्ट जाता आनी चडशा भुरग्यांक टिचर हो रोल मॉडेल आसता. म्हणल्यार टिचर कशें करता, टिचर कशें वागता, टिचर इवन थिंग्स लायक टिचर कशें न्हेसता ताजे वयल्यान सुद्दां खूब कितें कितें भुरगीं घेता. सो जशें आमी म्हणटा टिचर्स आर द प्रिचर्स. ती जें फुडें दवरता जी भुरग्यां मुखार दवरता तें ती व्हेरी इजिली घेता. म्हणजे ग्रास्प खूब बेगीन घेता. सो टिचरीन जर पॉझिटीव रोल मॉडेल दाखयलो तांकां एक सपोर्टीव रोल मॉडेल दाखयलो जाल्यार ती बरेंच तातूंतल्यान घेतली. सो ताज्या खातीर तांचे सर्वांगीण विकास होलिस्टीक डेवलपमेंट जें आमी म्हणटा ताज्या खातीर टिचरीचो खूब म्हत्व आसा. कित्याक आतां जर तुमी पळयलें जाल्यार पयलीं एज कम्पेर्ड टू द अर्लियर टायम्स भुरगीं थोडोच वेळ स्कुलान आसतालीं. म्हणल्यार एक लिमिटेड टायम आसताली तितलो दनपार मेरेन ती घरा पावतालीं. पूण आतां आमी जर पळयलें जाल्यार एक्स्ट्रा क्लासीस आसता, बाकीच्यो को करिक्युलर एक्टिविटीज आसता. टिचरी बरोबर ती वेगळ्या वेगळ्या फंक्शनांक वतात. सो अ लॉट ऑफ टायम एज कम्पेर्ड टू अर्लियर ती टिचरी बरोबर स्पेंड करता. सो तेन्ना टिचर कितें करता तांचे बारीक बारीक टिचरीच्या हालचालींचेर तांचें लक्ष आसता आनी तातूंतल्यान ती शिकतात. सो टिचर कशी वागता हातूंतल्यान भुरगीं खूब कितें कितें घेता. सो टिचर हॅज टू बी अ रोल मॉडेल. आनी आसात तो म्हणजे मोठ्या प्रमाणात आनी एक आसा गजाल म्हणजे स्पेशली प्रायमरी लेवल आसा सेकंडरी लेवल पर्यंत टिचराच्या दृश्टीन भुरगो सांगता तें फायनल. म्हणजे केन्ना केन्ना कितें आसा पालकांनी जर कितें सांगलें आसत जाल्यार तें आयकना. वेरेज टिचरान सांगलें तें फायनल. त्या खातीर टिचराचो जो इन्फ्लुयन्स आसा पळय तो खूब मोठ्या प्रमाणात आसा. आनी त्या खातीर टिचर खूब गजाली करूं शकता. म्हणजे टिचराक जर ठरलें आसत जाल्यार टिचर म्हणजे आमी सदांच खूब वेळार सांगता हेजे कडेन की भुरग्यांनी वाचन करपाक जाय आसत जाल्यार मागीर टिचरान वाचन करपाक. म्हणजे टिचर जर बरो वाचक आसत जो खूब वाचन करता आसत ऑटोमॅटीक पर्क्युलेट जाता. म्हणजे टिचराचे कांय हॅबिट्स हे भुरगे घेता आनी त्या खातीर तसो टिचराचो हेचो स्वभावाचो इन्फ्लुयन्स सुद्दां हो भुरग्यांचेर मोठ्या प्रमाणान जाता.
आमी जेन्ना रोल मॉडेल म्हणटात आमी टिचरींचे तांकां आमी पळयतात, तांकां आमी इमिटेट करपाक पळयतात चडशीं भुरगीं, तशें तुमी सांगलें. तशेंच आमी पॅरंट्सा बद्दल जेन्ना उलयतात तेन्ना घरान जेन्ना पॅरंट्स कशी वागतात, केन्ना केन्ना अशें आसता की घरान कपल्स झगडटात, पॅरंट्स आवय पळय झगडीं जाता किंवा आनी कितें फॅक्टर्स आसता, ते भुरग्यांक कितपत ताचेर इन्फ्लुयन्स जावं शकता? म्हाजें न्ही पर्सनल एक्सपिरियन्स एज अ कावन्सिलर तुमकां सांगपाक गेलें जाल्यार वॉट एवर इशू जर भुरगीं घेवन येतात न्ही ताचो रूट कॉज जो आसता तो खंय ना खंय घरा आसता. वॉट एवर द इशू इज, वेदर इट वूड बी एंगर इश्यूज, म्हणजे एक एकदां पालक येवन सांगता आपल्या भुरग्याक खूब राग येता, नाजाल्यार तो पयलीं शांत आसतालो आतां खूब बडबडटा, राग येता, तिडक येता रोखडोच, ओवर रिएक्ट जाता, नाजाल्यार म्हणटात की गायो घालता, नाजाल्यार मिसबिहेव करता. पूण जेन्ना आमी एक्चुली त्या भुरग्याक स्टडी करता आनी वी ट्राय टू फायंड आउट की वॉट इज द रिजन, ह्या मेन प्रॉब्लमा मागचें रिजन कितें, तेन्ना हांवें पर्सनली पळयलां की खंय ना खंय तो रूट कॉज जो आसता तो पॅरंट्सां मदीं आसता. प्रॉबब्ली तो भुरगो ऑब्जर्व करता की पॅरंट्स कशी बिहेव करतात, ती एकामेका वांगडा कशी उलयतात, रिस्पेक्टान उलयतात, झगडटात, तांच्या मदीं कितें इश्यूज असतात. तांकां दिसता की ती दोगांय आर्ग्यू करपाक शकतात, सो आर्ग्युईंग इज व्हेरी नॉर्मल. तांकां दिसता गायो घालतात, तांकां दिसता गायो घालप इज व्हेरी नॉर्मल. सो खंय ना खंय आमी जे पिलर्स ऑफ स्ट्रेंथ म्हणटात टिचर्स आनी पॅरंट्सांक, हे दोनूय इन्फ्लुयन्स कशें करता, कित्याक ताचे रूट कॉज आसता पळय ते खंय ना खंय भुरग्याक इन्फ्लुयन्स करता. आनी ते म्हाजोय पर्सनल एक्सपिरियन्स आसा की विच एवर 90% केसीस जे म्हाजे कडेन येता भुरग्यांचे, मेन कॉज जो आसता तो खंय ना खंय तांच्या फॅमिली बॅकग्रावंडान, तांच्या अपब्रिंगिंगान आसता, आनी पॅरंट्सांचो इन्फ्लुयन्स प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन दॅट. रायट, अशें तुमी सांगलां तशें खूब वेळांनी आमच्या लक्षांत येता स्कुलान, म्हणजे कशें आसा एक भुरग्याचो परफॉर्मन्स आसता आनी नॉर्मली भुरग्यांचो परफॉर्मन्स टिचर ट्रेस करीत आसता, सगळे म्हणजे बिहेवियरल परफॉर्मन्स आसता किंवा एकाडेमीक परफॉर्मन्स. आनी बरेच वेळा अशे भुरगे ड्रास्टिकली देंवता, म्हणजे कोण तरी भुरगो 85-90% येतालो एकदम 45-50 पर्यंत वयता. आनी तेन्ना मागीर जेन्ना रूट कॉजा कडेन वयता तेन्ना मागीर तुमी जशें रायटली म्हणटलें आसता की घरान जर आई बाबाचें झगडीं सुरू जालीं आसत जाल्यार ताचो इन्फ्लुयन्स हो खूब मोठ्या प्रमाणान जाता. म्हणजे भुरग्याचें टोटल परफॉर्मन्स, इट इज नॉट ओन्ली एकाडेमीक परफॉर्मन्स, ओवरऑल ताचो बिहेवियर हो टोटल स्कुलान चेंज जाल्लो आसता. त्या खातीर तो गजाल जी आसा म्हणजे पालकांनी घरान बरें एनवायरमेंट घरान उरचें, हेच्या खातीर जे पालकांनी एडजस्टमेंट नाजाल्यार बरेच वेळाचें आसता न्ही की अमृत उमरेचेर येता. म्हणजे आत्तां जर आमी लेटेस्ट ट्रेंड पळयलो आसत, म्हणजे आतां गॅझेट जर लेटेस्ट पळयलो आसत जाल्यार आमचे कडेन गोंयांत तसो एक सिरियस प्रश्न आसा की खूब मोठ्या प्रमाणान डायवर्स केसीस सुरू जाल्ल्यो आसा. हे जे घरान जें चलता पळय, घरान जर झगडीं सुरू जालीं आसत जाल्यार आमी नेक्स्ट जनरेशनाची वाट लायता. सो आमी आमच्या स्कुला पुरता म्हणजे आमी खूब वेळा करता प्रयत्न हो की आमी जर अशें लक्षान येयलें जाल्यार आमी आवय बापायक आपोवन हाडटा, पेरंट्साक आपोवन हाडटा आनी तांकां सांगता की भुरग्या खातीर तुमी एडजस्ट करपाक जाय म्हणून. सो म्हाका दिसता भुरग्या खातीर पेरंटांनी एडजस्ट करप असो जो हें आसा न्ही तो एक पेरंटिंगाचो भाग आसा. सो आपल्या भुरग्याक जर बरे संस्कार जातलो आसत, भुरगो बरो उरतलो आसत जाल्यार पेरंटांनी आपल्या भितर कांय एडजस्टमेंटां जी करची पडटा ती करपाची आवश्यकता आसता. म्हणजे खंय तरी हे सगळें घरा पासूनच सुरवात जावपाक जाय. पेरंट्स रोल जशें सरान म्हणलें खूब इम्पॉर्टंट. आनी आमी ह्या खातीर इवन आमच्या हायर सेकंडरीन आमी होम विजिट्स करता. आतां हें कित्याक खुबदां आमकां भुरगीं अशीं कित्याक वागता हें कळना स्कुलान, कित्याक केन्ना केन्ना ती शेअर करनात, ऑर आमी आपल्या सब्जेक्टाचेर कॉन्सन्ट्रेट करून केन्ना केन्ना निग्लेक्ट जावंक शकता. सो आमकां कळना की ती अशी कित्याक रिएक्ट करता. आमकां खुबदां हे होम विजिट्स जे आसा आमी घरा वता ईच स्टुडंटाच्या, थंय एनवायरमेंट पळयता. थोड्यांक स्पेस खूब कमी आसता, थोड्यांच्या घरा भोंवतणी म्हणल्यार त्या घरान खूब भुरगीं आसता किंवा भोंवतणी खूब डिस्टर्बन्स आसता. ताच्या खातीर खूब फॅक्टर्स आसा ज्याच्या खातीर ताजे इफेक्ट जाता. पेरंट्साच्या भितर इश्यूज आसता, सो तांच्या खातीर तांचो इफेक्ट जाता जो आमकां हातूंतल्यान कळा. सो हो इफेक्ट पेरंटांनी ट्राय कित्याक पेरंट बेजिकली दे आर द ग्रावंड वर्क करतात ते. फुडें जे आतां जे संस्कार ती दितली दे वील कॅरी ऑन फॉर देयर लायफ, थ्रू आउट देयर लायफ. इट इज द ग्रावंड वर्क दॅट दे आर डुईंग. जे एथिक्स आसा, वर्क एथिक्स आसा, पेरंट वर्क एथिक्स कशे फॉलो करता तेच भुरगीं फुडें फॉलो करतलीं. मॉरल प्रिंसिपल्स कितें पेरंट्स फॉलो करता तीच फुडें भुरगीं करतलीं. जेन्ना आमी आतां हे रोल मॉडेल बद्दल उलयता, आमी पॅरंट्सांक फॉलो करपाचें उलयता, अशें खुबदां आमी पळयलां की पॅरंट्स चडशीं कामाच्या निमतान घराच्या भायर आसता आनी भुरगे ते एकटेच घरान उरता. अशा वेळाचेर ह्या सिट्युएशनान भुरग्याचेर कितें हेचो प्रभाव जावं शकता, म्हणजे कितें चेंजीस येवं शकता भुरग्यां मदीं? 2 पॉयंट्स हेतून हांव मेन्शन करपाक शकता. वन इज आमी पळयतात की भुरगीं अटेन्शन सीक करतात स्कुलान. सो प्रॉबब्ली पॉझिटीव ऑर नेगेटीव, एज लॉंग एज तांकां ती अटेन्शन मेळटा दे वील बिहेव इन अ सर्टन वे की तांकां तो अटेन्शन मेळटा.
सो अशें कित्याक जाता, जशें तुमी म्हटलें की दोनूय पॅरंट्स जेन्ना वर्किंग आसता, दे आर नॉट एबल टू गिव देयर चायल्ड टायम, तेन्ना आमी पळयतात तो नोटीस करतात की हो अटेन्शन सिकींग बिहेवियर भुरग्यांक खूब आसता. आनी हेतून एक सिंपल सोल्युशन हांव सदांच पालक जेन्ना येतात आनी म्हणटात की आमी आमच्या भुरग्याक टायम दिवपाक शकना, एक सिंपल सोल्युशन हांव पालकांक सांगता, क्वॉलिटेटीव टायम दिया, क्वॉन्टिटेटीव टायम दिनाकात. म्हणजे तुम्ही भुरग्या वांगडा दिसाक 5 मिनटां बसा, क्वॉलिटी टायम स्पेंड करा, पूण ताका विचारा की बाबा तुजो दीस कसो आशिल्लो, तूं सकाळच्यान कितें केलें, स्कुलान कितें जालें, ताचे फ्रेंड्स कोण. व्हेरी इम्पॉर्टंट की पॅरंट्सांक खबर आसपाक जाय की आपल्या भुरग्याचे फ्रेंड्स कोण, ताचे फ्रेंड सर्कल कशें आसा, कोणा वांगडा उलयता, कितें करता, हें खंय ना खंय तांकां खबर आसपाक जाय. सो आय अंडरस्टँड की तांची पर्सनल लायफ आहा, तांची वर्क लायफ आहा, दे आर बिझी विथ दॅट. एट द एंड ऑफ द डे ती हें सगळें कोणा खातीर करता, आपल्याच भुरग्यां खातीर करता. सो तुम्ही जर तितलो टायम दिवपाक शकना, देन वॉट इज द पॉयंट ऑफ हॅव्हिंग अ चायल्ड. सो ऑलवेज हांव सदांच म्हणटा तो क्वॉलिटेटीव टायम आसा पळय, 5 मिनटां नाल्यार 10 मिनटां, नाल्यार इवन तुमी जेवताना जर सगळीं वांगडा बसून जेवता, एक इंटरॅक्शन जाता, एक कम्युनिकेशन जाता, शेअरिंग ऑफ इमोशन्स, शेअरिंग ऑफ एक्सपिरियन्सीस जाता, आनी तातूंतल्यान भुरगो आनीक बऱ्या भशेन डिवेलप जाता. आनी एट द सेम टायम भुरगोय आपले कितें इश्यूज आसा जाल्यार फ्रिली एक्सप्रेस करता. नाजाल्यार ताका दिसता की बाबा घरा कोणूच ना, सो आपूण कितें आनी कोणा वांगडा एक्सप्रेस करूंक. सी ती प्रॉब्लम जी आसा ती सुद्दां खंय ना खंय सॉल्व जाता बिकॉज ऑफ दॅट. अभिप्रायच्या आयच्या भागान आमी पळयतात आयचो विशय आमी ट्राय करतात की हो विशय तुमचे पर्यंत जितलो सोंपे पर्यंत पावूं शकता तितले पावोवपाचो. आनी आमची भासाभास फुडें चालूच उरतली, पण आतां वेळ जाला एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाचो. घेवया एक ल्हानसो ब्रेक आनी रोखडीच परत येवया. विसा उपरांत तुमकां परत एक फावट येवकार. आनी आमची आयची भासाभास चल्ला ती पॅरंटींग बद्दल, पालकत्व आनी हाचेर आमी फुडले प्रश्न आमी मुखार व्हरतली. तर म्हाका विचारून दिसता की आमी खुबशीं भुरगीं पळयतात, सगळींच भुरगीं सारकीं आसनात. थोडीं खूब शांत आसतात, थोडीं खूबच हायपर आसतात. पण अशीं जीं भुरगीं आसतात जीं हायपर आसतात, खूब मस्ती आसतात, ही फुडें वचून तांकां सारकें सुदारप किंवा तांकां सारकें मार्गाचेर हाडप हे कितपत शक्य आसता. म्हणजे ती आपोआप सारकी जातात की तांकां कावन्सिलिंगाक व्हरपाची गरज पडटा, की पॅरंट्स म्हणून आमचो कितें सहभाग आसपाक जाय हेतून. आय थिंक कावन्सिलर्स आतां यू नो इफ यू सी की खुबदां जशें म्हणटात की भुरग्यांक एक्सप्रेस करपाक कोण आसना, इदर पॅरंट्स खूब बिजी आसतात, ऑर तांकां दिसतात की टिचर्सांक सांगलें जाल्यार दे मायट जज देम, ऑर दे आर व्हेरी अशेम्ड, सो दे आर नॉट कम्फर्टेबल टॉकिंग टू अ फ्रेंड. सो थंय जर एज अ कावन्सिलर कोण आसा हू इज नॉन जजमेंटल, हू इज एक्सेप्टींग, हू इज एम्पथेटीक, जो तांचें सगळें आयकून घेता, एट द सेम टायम तांकां गायड करता रायट सोल्युशन ऑफ रायट गायडलायन्स यूज करपाक, देन वॉट बेटर दॅन दॅट. सो म्हाका दिसता की कावन्सिलींग इतकी वर्सां हांवें पळयलां, वॉलंटरी केसीस येतात, तेच दॅट इट सेल्फ इज अ प्रूफ की भुरग्यांक कोण तरी जाय उलयपा खातीर, एक्सप्रेस करपा खातीर, टू गायड देम. सो वॉट हार्म इज दॅर इफ दॅर इज नोबडी एल्स एंड दे फील कम्फर्टेबल टू टॉक टू यू. सो माय पर्सनल एक्सपिरियन्स इज डेफिनेटली वाय नॉट हॅव अ कावन्सिलर, इट्स गोइंग टू हेल्प देम. आमी खूबदां पळयलां की भुरगीं जीं आसात, भुरग्यां मदीं आमी कंपॅरिजन करता, पॅरंट्सांक ती खूब संवय आसता, किंवा सिबलिंग्सां मदींच कंपॅरिजन आसता, किंवा फ्रेंड्सां मदीं म्हणटात की हे इतलो बरो हुशार शिकपाक, किंवा ह्या एक्टिविटीजान खूब बरो आसता. अशा वेळाचेर पॅरंट्सांनी आपले हे सगळें कशें कंट्रोलान दवरप आनी भुरग्यांक त्याच हितून त्यांच्या सर्वांगीण विकासा कडेन सुद्दां पळोवप. सर तुमी सांगा. हे ना खरें कंपेरींग करप हें तशें वायट आसा, कारण प्रत्येक भुरगो युनीक आसा. म्हणजे कसं एका फिक्स साच्यान ना आमचें सगळें. म्हणजे कशें आसा बाकीची मशीन्स हें तें सगळें जाल्यार एक देर इज अ फिक्स हें न्ही, फॉर्मेट आसा तितून येता. पूण आमचे कडेन हांगा मनीस असल्या कारणान मनशाचें मन हो सगळ्यांत म्हत्वाचो हें आसा, आनी त्या खातीर सगळ्यांक एका मोजमापान मेजपाक येना. त्या खातीर तशें प्रत्येका कडेन वेगवेगळे टॅलंट आसता. त्या खातीर केन्नाच कंपेरींग जावचें न्ही. आनी तेज्या खातीर खूब प्रयत्न, म्हणजे आमी सगळे स्कुलांतल्यान आसतात, पालक शिक्षक संघाच्यो मिटिंगो आसता, तितून पेरंटिंगाचेर विशय आसता, नवो आसता. सो तेजो खूब हें जाता. म्हणजे नॉर्मली न्ही भुरगो एकदां असो हें जाता, म्हणजे खचप म्हणटा मनान पळय, की प्रत्येक घरान भितर जाता. म्हणजे फ्रेंडा वांगडा जाता, व्हडलो भाव आनी धाकटो भाव सुद्दां तें सोडून दियात, जुळें सुद्दां आसत न्ही भाव भयणां, जाल्यार सुद्दां दोगांचे स्वभाव मॅच जायना. दोगांचे एकूण जे आसता पळय तेंची आवडी निवडी सुद्दां मॅच जायना. त्या खातीर अशा प्रकारचो हें आसा, प्रत्येकाक तेज्या हेजे प्रमाण, म्हणजे ताका जी आवड आसा तेजे प्रमाण तेणी फुडें सरचो, ते प्रमाण हें करच्या खातीर जें प्रोत्साहन दिवपाक जाय तें दिवप, हें पालकांनी दिवप आनी शिक्षकांनी दिवप. शिक्षकांनी सुद्दां तशें कंपेरिजन करचें न्ही, अशा प्रकारची एक अपेक्षा सगळ्यां कडल्यान आसा.
कंपॅरिजनचें जेन्ना उलयता तेन्ना पळयतात आमी की भुरग्यांचेर खूब प्रेशर आसता आनी ह्या प्रेशरान भुरगीं खूब फावटी वायट मार्गाक लागता, खुबशे वायट स्टेप्सूय घेता. की हालींच आमी एक उदाहरण घेता की फाटल्या दिसांनी एक भुरगो अभ्यासाच्या प्रेशराक लागून घरांतल्यान भायर पडिल्लो, खंय तरी वचपाक सोदतालो तो घर सोडून. सो अशा वेळाचेर म्हाका दिसता पॅरंट्साची आनी टिचरांची तितलीच जबाबदारी आसा तांकां सांबाळून घेवपाक. सो अशा वेळार कितें करचें अशें तुमकां दिसता हो प्रेशर तांचो कमी करच्या खातीर? म्हाका दिसता प्रेशर तसो कसो आसता केन्ना केन्ना टार्गेट्स आसता. सो 2 वेगळे प्रकार आसूं शकता. म्हणजे प्रेशर हो आसचो न्ही, पूण भुरग्यांनी सेल्फ टार्गेटूय आसची. म्हणजे प्रेशर आसल्यान कितें जाता तो एक्सटर्नल प्रेशर येता. पूण सेल्फ टार्गेट नसलो जाल्यारूय भुरग्यांक म्हणजे त्या खातीर एक टार्गेट सेट करून दिवचें आनी ते करपाक जो हेल्प आसपाक जाय. म्हणजे तांणी जशें कावन्सिलराचें सांगलें कशें कावन्सिलर जशें आसा तशें क्लास टिचर्स आसात किंवा क्लासीन कोण टिचर्स आसा तिणी तो रोल म्हत्वाचो आसा. म्हणजे भुरगो प्रेशरायज जाता आसा जाल्यार ते न्यूट्रलायज जें करप आसा. कारण ते स्वभाव लक्षांत येता. म्हणजे भुरगो प्रेशरायज आसलो जाल्यार क्लासीन आमकां लक्षांत येता, क्लासीन ताजो बिहेवियर चेंज जाता. त्या टायमार जर थोडेशें टिचरान इंटरवेंशन केलें आसत, कित्याक बाबा तुजो मुवमेंट हें चेंज जाला, तुजी आत्तांचें वागणें कित्याक बदललें, हितून जर थोडेशें लक्ष घातलें आसत जाल्यार ह्यो गजाली सबसिडायज जाता आनी त्यो जावपाची. आनी तसो टिचराचो रोल आसा पळय म्हत्वाचें आसा की टायमार आयडेंटिफाय करप आनी टायमार इंटरवेंशन करप. हें जर केलें आसत म्हणजे तो घरा कडेन पेरंटांनी करप आनी शाळेन टिचरांनी करप, हें जर केलें आसत जाल्यार तो प्रेशर कमी जातलो. आणि आय थिंक मोस्ट इम्पॉर्टंट फोकसिंग ऑन द चायल्ड्स केपेबिलिटी की ताच्या कडेन कितली केपेबिलिटी आहा तितलो तो परफॉर्म करतलो. नॉट जितके शेजाऱ्याची भुरगीं केपेबल आसा नाल्यार नॉट जितकी बाकीची क्लासमेट्स केपेबल आसा. सो फोकसिंग ऑन दॅट. सो आमी जेन्ना भुरगीं येतात आनी म्हणटात तांकां तो प्रेशर फील जाता, फर्स्ट थिंग आमी विचारतात तांकां इंट्रस्ट आसा काय ना त्या फिल्डान. इंट्रस्ट आहा डेफिनेटली भुरगो आपले 101% घालतलो. भुरगीं एफर्ट्स केन्ना घालना जेन्ना तांकां तो इंट्रस्टूच आसना त्या फिल्डान. म्हणून आमी विचारतात तुमी जेन्ना खंयची स्ट्रीम सुद्दां चूज करतात व्हेरी इम्पॉर्टंट की तुमच्या लायकिंगाची आसपाक जाय, तुमच्या इंट्रस्टाची आसपाक जाय. आनी मागीर इट्स अ प्रोसेस लायक सर सेट. मागीर आमी तांकां स्टडी टायम टेबल दिवपाचें, कशें मॅनेज करपाचें, वॉट आर द स्टडी आवर्स, ब्रेक कशें घेवपाचे, डुईंग समथींग ड्युरींग देयर फ्री टायम. सो हे सगळे टॅक्निक्स, कॉन्सन्ट्रेशन टिप्स जे आसा, रिलॅक्सेशन टिप्स आसा, मेडिटेशन आसा, ते आमी डेफिनेटली एज अ कावन्सिलर सजेस्ट करूंक शकता सो दॅट देयर परफॉर्मन्स इम्प्रूव्स. बट इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हे पालकांक सुद्दां खूब इम्पॉर्टंट आनी गरजेचें की भुरग्याक जी आवड आसा, इंट्रस्ट आहा त्या फिल्डान घाला. हें न्ही की तुमकां कितें दिसता भुरगो बरें करतलो, तुमकां दिसता की बाबा 90% आयला सो ताणें सायन्सूच घेवपाक जाय. ना, ताका इंट्रस्ट आहा सायन्स घेवपाक हें पयलीं तुमी भुरग्याक विचारा. इंट्रस्ट आहा ऑटोमॅटिकली तो भुरगो त्या फिल्डान परफॉर्म करतलो. खंय ना खंय त्या टेम्पररी हॅपिनसा खातीर न्ही पर्मनंट डॅमेज जावपाक जायना. सो हें म्हणून म्हणटा हांव इंटरॅक्शन बिटवीन द पॅरंट्स, टिचर्स एंड स्टुडंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. भुरग्याक इंट्रस्ट आहा त्या फिल्डान वयतलो, ही वील परफॉर्म ऑर शी वील परफॉर्म एक्सेप्शनली वेल. शिल्पा, तुजो पर्सनल एक्सपिरियन्स कितें? तूं एक पॅरंटूय आसा प्लस तूं एक टिचरूय आसा. सो जेन्ना तूं तुज्या भुरग्याक हँडल करता आनी तुज्या स्कुलांतल्या भुरग्यांक तूं हँडल करता, सो तुजो एक्सपिरियन्स कसो आसता हेतून? अश्विनी टिचरीन जशें म्हणलें की ताजी कॅपेबिलिटी कितें ही पयलीं पळोवप खूब इम्पॉर्टंट. ताजो इंट्रस्ट कितें. जशें पर्सनल एज अ पेरंट म्हजे चली इज एन एवरेज स्टुडंट. सो ताका प्रेशरायज जर हांवें केलें की ना तूं फस्टूच येवपाक जाय, सेकंडूच येवपाक जाय, इट इज इलॉजिकल. ताका इलॉजिकल तें. तूं म्हजे कडल्यान एक्सपेक्टूच करूं शकना. शी वील बी रिवोल्टींग इन दॅट केस. सो थोडे जे बेजीक ताका एज्युकेशनल ताका लिमीट तितले पावपाक जाय, शी हॅज टू डू. दॅट इज अ कंपल्शन. तो प्रेशर हांव ताचेर घालतलेंच. बट हांव ताचेर प्रेशर घालचें ना की तुवें फर्स्ट येवपाक जाय, सेकंड, बिकॉज आय नो हर कॅपेबिलिटी. शी इज नॉट अ टॉप लेवल, टॉप रँकर, बट एट द सेम टायम शी इज अ व्हेरी आर्टिस्टीक चायल्ड. ओके. सो शी हॅज दोज इंट्रस्ट. सो थंय चड प्रेशर घालच्या परस इफ आय इनकल्केट दोज वॅल्यूज or inculcate that ability of hers, then maybe दुसऱ्या फिल्डान शी वील फ्लरिश. सो अशें न्ही की एट द सेम टायम ओवर शेड्युलिंगूय करपाक जायना भुरग्यांक. म्हणल्यार हेंय कर तूं, तेंय कर, तेंय कर, तो करता म्हणून तेंय कर, डान्साकूय वच तूं, ड्रॉइंग क्लासाकूय वच, ट्युशनाकूय वच, सगळ्याकूच वच. ना, टायम मॅनेजमेंटूय भुरग्यांक कळपाक जाय. सगळेंच ती करूं शकना. ऑल द कशें म्हणटा तें ऑल द टॅलंट्स हें करूंक शकना ती. दे हॅव पर्टिक्युलर टॅलंट्स, दे हॅव पर्टिक्युलर एबिलिटीज. तातूंतूच ती फ्लरीश जावंक शकतली फुडें. सो आमी एज अ पेरंट आमी त्या हाजेर फोकस जावपाक जाय. म्हजें भुरगें कितें करूंक शकता, कित्यान तें बरें जावंक शकता, ताजेर कॉन्सन्ट्रेट कर. बेजीक एज्युकेशन ताणें घेवपाकूच जाय. दॅट इज अ मस्ट. कितें कितें आसूं तें, ग्रॅज्युएशन आसूं किंवा खंयची डिग्री, एक बेजीक शी हॅज टू टेक. बट मोर फोकस ऑन
ताजे मेन एबिलिटी. म्हणजे जशें आमी म्हणटात की सगळ्या भुरग्यां कसलो ना कसलो टॅलंट असतात, पण आमी तो वळखोवपाक जाय आनी तो मुखार व्हरपाक जाय, जे खुबशे पॅरंट्स कमी हँडल करूं शकतात असो विशय. आमी आतां फुडल्या हितून वचत जाल्यार म्हाका दिसता पॅरंटिंगचो एक मेन मुख्य विशय आसता जो एडोलसन्सान जी भुरगीं आसतात ती वयात येता तांकां हँडल करप खुबूच डिफिकल्ट आसा. आनी आमी आदीं म्हणटालीं की आमकां जर आवय बापूय दोळे मोठे करून पळयत जाल्यार आमी रोखडीच भितालीं, पण आतांची भुरगीं तशीं ना. तांकां खुबशे आमचे कडल्यान एक्सपेक्टेशन आसता, मे बी सोशल मिडिया खातीर किंवा बाकीचे एक्सटर्नल फॅक्टर्स जे आसा तांकां इफेक्ट करता, पण तांचें एक्सपेक्टेशन आसता की आमी चड फ्रेंडली रावप तांचे कडेन. सो पॅरंट्स जेन्ना फ्रेंडली रावपाक वता तेन्ना खंय तरी एक लिमिटेशन आसपाक जाय. सो तें कशें वळखप आनी अशा वयाचेर भुरग्यांक कशें हँडल करप? म्हाका पर्सनली दिसता न्ही ह्या स्टेजीर भुरगीं दे आर नॉट लिमिटेड ओनली टुवर्ड्स द पॅरंट्स अँड टिचर्स. जे तुमी मेन्शन केलें सोशल मिडिया इज अ व्हेरी बीग इन्फ्लुअन्स, आनी हो इन्फ्लुअन्स आतां इतको वाडला. वेदर देर आर हॅकिंग केसीस, सायबर बुलिंग केसीस आनी कितें, हे कित्याक जाता? कित्याक तांचो इन्फ्लुअन्स इतको वाडला. सो हे खंय ना खंय पॅरंट्सांक एक्सेप्ट करपाक जाय. मेन थिंग इज दे नीड टू एक्सेप्ट इट अँड ओनली दॅन. तुमी अशें म्हणपाक शकना की बाबा आतां आपूण फ्रेंडली वागतलो, सो तूं जाता तितलें एक्सप्रेस कर, मागीर जाय तेन्ना आपूण स्ट्रिक्ट वागतलो ना. तो एक बॅलन्स जो आसा न्ही की पॅरंट एज अ फ्रेंड एंड पॅरंट जेन्ना स्ट्रिक्ट आसपाक जाय, एक तो बॅलन्स जो आसा तो पालकान मेंटेन करपाक जाय खंय ना खंय. जितको तो बॅलन्स नॉर्मल आसतलो तितकोच भुरगो बऱ्या भशेन एक्सप्रेस करपाक पावतलो तांच्या कडेन. कितें हय, जशें म्हणलें की ते दीस तुमी म्हणलें तशें गॉन आर दोज डेज की आमी तापयले आनी ती आतां तांचो एटिट्यूड केन्ना केन्ना आमच्या परस चड आसता, तांचे इगो इश्यूज आमच्या परस चड आसता. सो वी हॅव टू कम टू देअर लेवल. तांच्या लेवलाचेर येवन तांचे कडेन उलोवपाक जाय, बऱ्या भशेन उलोवन तांकां एक्सप्लेन करपाक जाय. द गूड इफेक्ट्स, द बॅड इफेक्ट्स कित्याचे आसूं, सोशल मिडिया फॉर इन्स्टन्स, देर आर अ लॉट ऑफ गूड थिंग्स इन दॅट. सो हें बरें जावंक शकता. बाय मेन इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमी फ्री आसपाक जाय तांकां सांगपाक बेजीक इश्यूज. थोडे इश्यूज जे आमी डिस्कस करूंक सोदना, सर्टेन इश्यूज. सो ते इश्यूज सुद्दां वी शूड बी ओपन टू देम ऑन एनी इश्यूज. खंयचेच इश्यू अशें सायडलायन करपा जायना आमी की ना हें हांव भुरग्या कडेन कशें उलयतलें. थोडी पेरंट्स मातशी फाटीं फुडें जाता थोडे इश्यूज उलोवपाक. सो दॅट इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की ते क्लियर आसपाक जाय. मेनी टायम्स थोडे इश्यूजांचेर भुरग्यांक डावट्स आसता जे क्लियर करपी तांचे फ्रेंड्स आसता, रायट, आनी त्या फ्रेंडांकूच पयलीं डावट आसता, दे आर नॉट क्लियर. सो द कन्फ्युजन चड वाडटा. आनी सो पेरंट्स जर क्लियर आसत, स्पश्ट आपल्या भुरग्यां कडेन उलयले जाल्यार ते डावट्स क्लियर जाता. ओके सर, तुम्ही सांगा की आता आमच्याकडे वेळ खूप कमी आसा आणि आमकां हे म्हाका दिसता विशयूय आमचो खूपच मोठो आसा हो, किंवा इतल्या एका भागान सोंपता असो ना, पण आमी जाता तितले एस्पेक्ट तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करतात. आणि शेवटचे सर तुमी सांगा म्हणजे फुडें कशें मार्गदर्शन करपाचें ते. नाही, हो जो म्हणजे एडल्सन एज जी आसा ते हेजेर तसो पियर प्रेशर हो खूब मोठ्या प्रमाणात आसता आणि तेंचो इन्फ्लुयन्स आसता मोठो. पूण खुबशे वेळाचें आसा न्ही, हांव धरून जशें म्हटलें की भुरग्यां कडेन टार्गेट आतां कशें आसा न्ही, आतांचे बरेचशे भुरगे तशे करियर ओरिएंटेड आसता. म्हणजे आतां आमी जर हे सगळे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामीचे रिजल्ट्स पळयले आसा, स्पेशली GCETचे मी, जाल्यार तितून हरशीं पळय सगळ्यान 10th पर्यंत पळयल्यार बोर्डाचे एग्जाम पळयल्यार आमची गर्ल्स सगळीं बरी हें करता आनी बॉयज कमी परफॉर्मन्स आसता. पूण जेन्ना एंट्रन्स एग्जामी येता आनी थंय बॉयज बरे परफॉर्म करता. म्हणजे थोडेशे करियर ओरिएंटेड अशें आसा, मोठ्या प्रमाणान आसा. म्हणजे तो आपल्या करियराचेर लक्ष दिना किंवा सगळें आपणा जाय तेच सोशल मिडियाच्यान करता असो ना. दुसरो तेजो पॉझिटिव्हूय आसा. त्या खातीर बरेच वेळाचें म्हणटा की आमी कशें म्हणटा की दे आर नॉट युजलेस, दे आर युज्ड लेस. तांकां आमी टार्गेट्स कमी दिता, तांकां आमी कमी इनवॉल्व करता. म्हणजे इल्ले इल्ले जर घरांतल्या सगळ्या गजालींक सुद्दां इनवॉल्व केलो आसत, मागीर बारीक बारीक गजाली आसा ज्यो घरांतलीं कामां आसत, हितून इनवॉल्व केल्यार तांकां आवडटा. म्हणजे ह्या वयार न्ही भुरग्यांक जबाबदारी घेवपाक आवडटा. सो तांकां जर इल्ली इल्ली आमी जबाबदारी स्कुलांनी सुद्दां तांकां जर लिडरशीप दिली आसत, म्हणजे आमकां दिसता केन्ना केन्ना आमी म्हणटा हो भुरगो मस्तो म्हणून. खरें म्हणजे भुरगो असो मस्त कशें आसा तो ते कांय एनवायरमेंटाच्यान कांय तेजे स्वभाव जाल्लो आसता. तांकां तुमी लिडरशीप दिया, ते खूब बरे तरेन करता आनी ते मागीर फुडें म्हणजे ते दे आर गूड लिडर्स. एक्चुली जे मस्ते भुरगे म्हणटा पळय दे आर गूड लिडर्स. त्या खातीर ते मस्ते आनी हे असो डिफरन्शिएट न करता ह्या सगळ्या भुरग्यांक आमच्या हितून इनवॉल्व करप, तांकां थोडीशी जबाबदारी दिली आसत आनी जबाबदारी भुरगे घेता आनी ती पार पडटा. हें एक म्हाजें ऑब्जर्वेशन आसा. आनी हांवें अशें पळयलां की जेन्ना मातशें व्हडलें जाता मागीर ते मागीर चड रिस्पॉन्सिबल जाता आनी तसो हो ना. म्हणजे आउट ऑफ ट्रॅक वचप हो खूब कमी आसा, अशें एक म्हाजें ऑब्जर्वेशन. ह्या सगळ्या हितून म्हाका अशें दिसता की पालकांनी जर नेगेटीव एप्रोच दवरलो आसत भुरग्यां कडेन पळयतना,
जाल्यार तेचे वायट परिणाम जाता. तेच्या पेक्षा पालकांनी थोडोसो जर पॉझिटिव्ह अप्रोच दवरलो आसत जाल्यार बरेचशे प्रश्न सुटावे जाता. म्हणजे खुबशे गजाली आमी फक्त वायट गजालींनी भुरग्यांचे न पळयता, भुरग्यांचे बरे गुणां कडेन पळप आनी ते कशे फुडें व्हरपाक मेळटले हेजे कडेन जर पळयलें आसत आनी तो म्हत्वाचो म्हणजे एक पॉझिटिव्ह एटिट्यूड आसत, फॅमिलीनूय पॉझिटिव्ह वातावरण आसत जाल्यार ताचो निश्चितपणान भुरग्यांच्या जडणघडणीत मोठ्या प्रमाणांत उपयोग जाता. आमच्या आयचो विशय आशिल्लो पॅरंटींग, पालकत्व, आणि हाजेर आमच्या आयच्या सोयऱ्यांनी खूब बरें मार्गदर्शन केल्लें आसा आनी हाजो फायदो नक्कीच प्रत्येक पालकाक जातलो. आमचे आयचे सोयरे हांगासर वेळांत वेळ काडून आयले, ताका लागून तांकां मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. गोमंतक टीव्हीचेर आयचो अभिप्राय ही कार्यावळ आमी घेतली आनी आमचो आयचो विशय आशिल्लो पॅरंटींग. आमचो आयचो भाग हांगाच सोंपता. फुडल्या भागान मेळुया एक नवीन विशय घेवन. तोपर्यंत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.